सध्या सीओ म्हण एटीओ म्हण अथवा बाकीचे ऑफिसर खूप कमी प्रमाणात आसा फुल टाइम जाय जोशवान जे सांगला की आमकां वेगळे तरेचे आमकां वेगळे तरेचे ताका एक एनहान्समेंट आनी जे स्टाफ तेंचे जे आसा ते स्टाफ तांकां एक्झॅक्टली ते वाडोवपाक जाय ते आमी वाडोवपाचो आमचो सरकार कडल्यान प्रयत्न आसतलो आनी मेन म्हणजे कितें आसा की पयलींचे जे कितें एसेसमेंट आशिल्ले हांवें ऑलरेडी आमचे DMAक सांगलेलें आसा आनी एक म्हणजे कॉमन केडर खूब वर्सां पेंडींग आहा हे कॉमन केडराची गरज आहा आनी त्याच बरोबर बाब जोशवान जे विशय काडला की आपले पयलींचे जेन्ना 9 कावन्सिलर आशिल्ले तेन्नाचे स्टाफींग बदलपाची गरज आहा आनी म्युन्सिपालिटीक इंडिपेंडन्स दिवपाची गरज आहा की बाबा तुमी ह्या तरेन करपाक जाय. दुसरी गोष्ट आमी कितें केलें की नॉर्थ एंड सावथ गोवात आमचे ते सर्वे कंप्लीट जावपाक आयले म्हणजे ते आमी रिपोर्ट म्हाका दिसता तुमचे जाले दिसता म्हणजे तांकां लोकांक त्रास करपाक न्हू लोकांक हेल्प करपाक म्हणजे एडिशनल रेवेन्यू म्हाका दिसता ते कशें आमी वाडोवंक शकता तेजेर बी आमी ऑलरेडी दोनी मॅपींग करून सर्वे करून आमकां जाल्ले आसा ते प्रत्येक तेंचे कडेन रेकॉर्ड दिल्या ते मागीर ऑटोमॅटिकली म्हाका दिसता तेंचे रेवेन्यू ऑटोमॅटिकली ते वाडटले आनी लोकांक हेल्प करपाक जाय. तेंचे मनान जे कितें आतां तेणी म्हाका एप्लिकेशन दिलें जी सुडाची फुडली मिटींग जेन्ना जातली तेंचो प्रपोजल मार्केट कॉम्प्लेक्साचो ते घेवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. खर्च कशें करप कितें आहा त्या मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून हांव ते करून घेता पूण म्हापश्या खातीर आतां तेच म्हणटालो म्हापश्या खातीर एक 4-5 बरे प्रोजेक्ट्स आनी ब्युटिफिकेशन आनी ओपन स्पेस डेव्हलपमेंट जे आसता म्हणजे लोक सांजचे पासे मारपाक वचूं शकता बऱ्यापैकी फुटपाथ ह्यो सगळ्यो गोश्टी ताका जे जाय तेंची सुडाच्या माध्यमांतल्यान करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आमी आनी एक गोश्ट इनिशिएट केला तेजे चेअरमनशीप आसा म्हाका दिसता टावन प्लॅनिंग स्किमाची गरज आहा ते टावन प्लॅनिंग स्कीम मागीर बोडगेश्वराच्या परिसरांत ते ब्युटिफिकेशन ह्यो सगळ्यो गोश्टी गरजेच्यो आहा तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन ते करपाक जाय. तितले लोक भावीक आमचे भक्तीनी ते येता म्हणजे ते कितें करपाक जाय समाजाक कितें जाय ते समाजाक विचारून करपाचो आमचो प्रयत्न आसपाक जाय. म्हाका कितें जाय मंत्री म्हणून तशें जावचें ना